Deva Mokakaya Deva Utoraiku Jivit Bapak Pintu Sukni Ekdai saya Deva Mokakaya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं प्रितीच्या भावणीनो आयज पवित्र सभा जेजूच्या कुडी रक्ताची दोबाची परब समारंभता जो योद्न जायतीं वर्सां काळा आदीं जेजून घडोवन हाडलो बापाक भेटयलो तोच योद्न ह्या आल्तारार आतां घडटा आनी फुडल्या जिवितांत सुर्गीच्या राज्यांत आमकां सगळ्यांक सुर्गीच्या जेवणाक बसूंक मेळटलें ही खात्री आमकां दिता हेच मनान धरून हे पवित्र मिसाचे भेटेन दिनवाशी मनान आनी पवित्रतायेन वांटो घेवया फावो पुरी मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमच्या पातकांची दूख धरुया देवा लागीं बोगसणे मागुया हांव पातकी सोर पुर्विदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध ह्या पसत घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करार म्हणून प्रार्थना मागता सोर पुर्विदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन Tuja torvoi pova paso, ami tuka wakanta, wakanta. Moi mateva un sorgi, ani shantita chaista sosari. Moi mateva un sorgi, ani shantita chaista sosari. Sonia Gesù Christa, Papa cha eklias puta.
Tu Bapaच्या उजव्यान पोसलाय, आमचे मागणे ऐकून घे. महिमा देवा उंचोळखी आणि शांती ताच्या इष्टांक संवसारी. महिमा देवा उंचोळखी आणि शांती ताच्या इष्टांक संवसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती ते बापाचे मोहिमेत जेजू ख्रिस्ता. Eklos tu povint, eklos tu ishmor, eklos tu pormishmor. Eklos tu povint, eklos tu ishmor, eklos tu pormishmor. Moima deva unsorki ani shanti tacha istak संवसारी. महिमा देवा उंचोळखी आणि शांती ताच्या इष्टांक संवसारी. प्रार्थुया. सुमया जेजू ख्रिस्ता आमच्या सोडवणदारा, तुझ्या कोश्टा मोन्नाच्या उगडासाक हो जपाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुज्या मासा रोगताच्या योजना जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक अदीक भरूं. आमच्या सोमयाक तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता उदेशी. तो खरो देव तुजे सोमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येत आनी राजवट चलोयता सासणाच्या सासणा. दुसरे सोमुर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. पोरजे कोडे उलोवन मोजेसान म्हटलें, तुमी काल्तिकाय बगूंक, तुमची परिक्षा करूंक आनी तुमच्या काळजान कितें आसा तें ओळखून घेवंक आनी तुमी ताच्यो आज्ञा सांबाळटात की ना तें पळोवंक सर्वेस्परा तुमच्या देवान कशे भाशेन 40 वर्सां तुमकां अरोण्यांत राखलीं ताचो उगडास करात. ताणें तुमकां काल्ती केली, तुमकां भूक लागोशी केली आनी मान्ना दिवन तुमकां पोसली. हो मान्ना कितें तें तुमी ना म्हूण तुमचे पुर्वज लेगून नोकळो आसल्यात. मनीस उंड्यानूच न्हय तर सर्वेस्पराच्या तोंडांतले भायर सरता त्या सोगता वरवीं जियेता म्हूण दाखोवंक ताणें अशें केलें. इजिप्ताच्या देसांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं तुमकां भायर काडलीं त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विसरूं नाकात. उज्याच्या सोरपांनी आनी विंचवांनी भरलोल्या ह्या विस्तारीक कोडपांतलें ताणें तुमकां उदक काडून दिलें. ह्या अरोण्यांत ताणें तुमकां मान्ना दिवन पोसली. हो मान्ना कितें तें तुमचे पुर्वज लेगून नोकळो आसले. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पोरी गावून जातलो. Sorvesporaci Fakaniku Jerusalem. सोगली म्हणुया. Sorvesporaci Fakaniku Jerusalem.
सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुसाल्या सियोना तुज्या देवाची स्तुती कोर. ताणें तुज्या दारवोट्याचे आडांबे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सदैव केल्यात. जबाब. Sorvesporaci wakani koor Jerusalem. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय आनी पुश्ट गोव दिवन तो तुका दादोशी करता. सर्वेस्पराचेर तो आपलें उतर पाळटा, सुडसुडीत ताचो सोब पोरगोट जाता. जबाब. Sorvesporaci wakani koor Jerusalem. जाकोबाक तो आपलें उतर कोळीत करता, इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याय राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. जबाब. Sorvesporaci wakani koor Jerusalem. भाग्योन पावलून कोरीतकाराक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी आशिर्वाद घालता त्या आशिर्वादाचें पिवण पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कोडे आमचो संबून कोत्ताव न्हय. आनी आमी मोडटाव तो उंडो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो संबून कोत्ताव न्हय. एकूच उंडो देखून आमी जरूय जायतीं जाणां तरूय एकूच कूड जाता, कित्याक आमी सगलीं त्या एकाच उंड्यांत वांटो घेता. देवाचें उतर हें. उद्गाराक सगळीं उबी रावुया. Hallelujah. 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 जेजू म्हणटा, हांव स्वर्गांतां देंवलोलो जिवो उंडो. जो कोण हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. Hallelujah. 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुबावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वतमा. मोहिमा तुका सोंग्या. जेजून उरपोंचीक म्हणे, हांव स्वर्गार थावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजें मांस. तेन्ना जुदेवांनी एकामेकाक म्हळें, अरे हो आनीक आमकां आपलें मांस खावंक कसो दितलो रे. देखून जेजून तांकां म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगता, तुमी मनशाच्या पुताचें मांस केले बगर
आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सोवें जिवीत आसचें ना. जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सोवें सासणाचें जिवीत आसा. आनी ताका निमाण्या दिसा हांव पुनर्जिवन करतलो, कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सवेर रावता आनी हांव ताचे सवेर रावता. जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जीव आसा, तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो. हो स्वर्गांतल्यान देंवलो उंडो तुमच्या पुर्विल्ल्यांनी माना केलो आनी तरी तीं मरून गेलीं. तशें हें न्हय, हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. हें ताणें कफेर्नावांत शिकयतना देवस्थानांत म्हणलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज पवित्र सभा जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताची दोबाची परब समरमता. आनी ही परब समरमताना भाव भयणीनो, दर मिसाचे भेटेन हो योद्न खरेपणी घडोवन येता. जें कितें काळा आदीं घडलें, जेजून आपलीच बोली, आपलें बलिदान बापाक भेटयलें, तेंच बलिदान तो आतां ह्या आल्ताराचेर पोत्तून बापाक भेटयता. तें खरें बलिदान हांगासर घडटा. आनी फुडाराक जेन्ना सांता भक्तां बरोबर आमी सगळीं जेवणाक बसतलीं, ह्या जेवणाचो भरवोसो ही मिसाची भेट आमकां दिता. पास्ट, प्रेझंट, फ्युचर. भाव भयणीनो, हालींच्या काळार तुमी हांगासर नाशिल्ल्यान इगोर्जेच्यो वण्टी आमकां खावंक येताश्यो दिसतात. हे बांक हांगासर रिकामे आसात आनी ह्या रिकाम्या बांकांक प्रवचन करूंक आमकां धीर मेळना. जिवाळ आसलेली फिरगोज जीव ना कसो जाला. आनी हांव हांगासर बसून कितें कोत्ता काय, तुमकां रावता. केन्ना काय येतलींत, केन्ना हांगासर दिश्टी पडटलींत, आमी तुमकां रावता. दुसरे वाटेन भाव भयणीनो, तुमचे नदरेन आमी नदर घातली जाल्यार असलींच चिंतना तुमचीं जातलींच. फिरगोचेची वाट झरोवंक आमकां पुरतें न्हय, फिरगोजेन भितर सरूंक आमकां फावो न्हय. ह्या सादी साक्रामेंतान आसलेल्या जेजू फुडल्यान आमच्यो दिमयो झरोवंक आमकां मेळना. जेजूक आमच्या काळजांनी घेवंक आमचे हात आनी आमची जीब फुडें सरोना. आमकां मीस मेळना, आमकां मीस मेळना. फादर, आमकां मीस मेळना. भाव भयणीनो, ही तुमची चिंतना, तुमचीं उतरां. खरें म्हळ्यार दुखीची गोत ही. असलो काळ आदल्या कोरारांत आमकां दिश्टी पडटा. 550 वर्सां जेजू येवच्या पयलीं जेन्ना इस्रायली लोकांक काडून व्हेलेत, विदेशी गांवांत येलेत, बेबिलोनियेक थंयसर व्हेलेत आनी तांचें देव मंदीर तांणी मोडून उडयलें. आनी तसल्या वेळार तीं भोव दुखी जाल्लीं. विदेशी कशीं दुसऱ्या देशांत तीं आसात, दूख खोत तांकां भोगता. आपल्या देवाक नमस्कार करूंक तांकां देव मंदीर ना. मंदिरांत भितर सरूंक, मंदिराची वाट चरोवंक तांकां घडोना. आनी असल्या वेळार विलापतालीं. स्तोत्रां नदर मारली जाल्यार 130 आनी 7 स्तोत्र सुरवातेक सावन तें विलापणेचें स्तोत्र कशें, रोडण्याचें स्तोत्र कशें. जेरुजालेचेर नदर मारून तीं रोडटात
आनी ह्या विशीं जायतीं गितां मोव करून 1970 ह्या वर्सा एक फामाद गीत आमकां आयकोंक येतालें. जायते फावटी आमी तें गायलां आसतलें, बाय द रिवर्स ऑफ बेबिलॉन. आनी ताची निमाणी ओळ म्हणटा, वी रिमेंबर जायन. म्हणजे कितें, आमी जेरुजालेचो उगडास करतात. तीं धोडेर बसतालीं, नदीशीन बसतालीं आनी जेरुजालेचो उगडास करतालीं. केन्ना काय आमकां देव मंदिरांत वचोंक मेळटलें, जेरुजालेक आमकां परतून केन्ना वयतलीं आमी आनी देवाक बसतलीं. 70 वर्सां ती थंयसर उरलीं, 70 वर्सां. बाबणीनू, बेबिलॉन हें उतर आयकोंक एकदम बरें दिसता. बेबिलॉन म्हणटा, बेबिलॉन म्हणटा थोडीं जाणां. आनी खरेंच सोबीत उतर तें. पूण बाबणीनू, ती गोश्ट तांची जी जाल्ली परिस्थिती एकदम वायट. 70 वर्सां तांच्या जिवितांत देव तांकां मेळ्ळो ना, देवाक नमस्कार करूंक मेळ्ळो ना. ही तांची गोत, दुखीची गोत. आनी असले गोतींत थोडीशीं गितां बासून रचून आयिल्लींत. आयचोय काळ तसलोच. कोरोना हें उतर काय बरें दिसता आयकोंक, सोबीत आयकोंक दिसता. पूण बाबणीनू, गोत कसली गंभीर, वायट, पिडेची गोत. कोणाकूच आवडना, भोवूंक जबर मेळना, असली गोत आमच्या जिवितांत आयल्या. आनी आमकांय देव मंदिरांत येवन देवाक नमस्कार करूंक मेळ्ळो ना. आनी ह्याचेरूय, कोरोनाचेरूय जायतीं कांतारां गितां गायिल्लीं आसात. पूण बाबणीनू, एक वस्त गरजेची तातूंत आमकां मेळटा, ती म्हळ्यार दोनांयनी, बेबिलॉन आनी कोरोना हांगासर. ती म्हळ्यार द वेटिंग पिरियड. आमी रावता. बेबिलॉनीक लोक रावतालोच, सायबा केन्ना आमकां देव मंदिरांत येवंक मेळटलें. आतांय लोक रावता, केन्ना काय आमकां परतून फिरगोजेन येवंक मेळटलें, देवाक नमस्कार करूंक मेळटलें. थोडीं जाणांक म्हणटा घरां न्हीद पडना, इगोजेन बरी झेम पडटाली, केन्ना झेम पडटली. आनी हे भाशेन जायतीं चिंतनां लोकांच्या मनान घुस्पलेलीं आसात. लोक घुस्पलेलो आसा. द वेटिंग पिरियड. बाबणीनू, रावपाची, रावता आमी. रावपाचो काळ ह्या दोनूय वस्तूंनी आमकां दिश्टी पडटना मिसाचे बेटेनूय हो रावपाचो काळ आसा. आनी तो म्हळ्यार कितें काय, हांव सुरवातेक सांगतालो, जें कितें पयलें घडलें, योद्न घडलो, जेजून आपलो योद्न बलिदान बापाक भेटयलें, ताचो उगडास आमी कोत्ता. ताचो उगडास आमी कोत्ता. दुसरे सुवातेर खरो योद्न ह्या आल्तारार घडटा, तितून जेजू आपणाक बापाक भेटयता. हो योद्न हांगासर घडटा. आनी तिसरे सुवातेर आमकां बरवंसो दिता. सर्गीच्या जेवणाक आमकां सगळ्यांक मेळटलें. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता, तो सासणाक जियेतलो. आमकां मरण ना, आमकां सर्गीचें सूख आसा. जेजून आपल्या कश्टान, मरणान आमकां सोडयल्लें आसा. पुनर्जिवनपणान आमकां जिवीत दिल्लें आसा. ताचेर विस्वास दवरुया, ताका काळजान जेवया. भाबणीनू, ही मिसाची भेट जी हांगासर घडटा, भोव पवित्र. आमी कितें करुया? दुबावना. ह्या दिसांनी आमी जायतीं जाणां ऑनलायन मिसां, जशें हे मीस युट्यूबाचेर, लोकल चॅनलाचेर आमी पळयता, तातूंत वांटो घेता, समोरमता. बाबणीनू, जाता तितलें पवित्रतायेन ही मिसाची भेट आमी समोरुया. फाटल्या दिसांनी एका इश्टागेर हांव भितर सरलो तेन्ना व्हडल्यान मीस आयकोंक येवंक लागलें. मीस आयकता म्हणून हांव भितर गेलो तेन्ना कुजनान पावलो. कुजनान पावल्यार ती वस्तोरी मीस मोबायलाचेर घालून आयकताली. हांव आयकताली म्हणटा, कित्याक मोबायलार घालून मोबायल तिणें एका धोब्याचेर बरो लावन दवरलेलो. मीस आयकताली आनी हांगासर चपाती लांडटाली. तेन्ना तिचो पूत आयलो आनी म्हणूं लागलो, फादर सांग तिका. सांगल्यार आयकना. हे भाशेन मीस आयकूंक जायना म्हणून. ती म्हाका म्हणूं लागली, फादर जायना, बऱ्या मनान कोत्ता न्हू हांव म्हणूं लागली. म्हणलें जाता गे मागीर. म्हणलें बऱ्या मनान कोत्ताय न्हू तूं, कर म्हणलें. हे मायेन पुताक म्हणलें, पळयलें फादरान सांगलां, आयक आतां म्हणपाक लागलें.
हांवें म्हजें उलोवप काबार करूंक नासलें. बायलो म्हणटा रोखडेच उलयतात जायते फावटी. तिका सांगलें राव मुखार उरलां गेल्लेंशें म्हटलें. म्हटलें कांय नजो तूं मीस आयकताय आयक बऱ्या मनान आयक. फकत फिरगोज्जेन जेन्ना मीस पोत्तून सुरू जातोलें तेन्ना पीठ घेवन इगोज्जेन आनी इगोज्जेनूय मागीर माकरी लाट म्हणलें. मागीर बाबणीन मिसाची बॅट ऑनलायन युट्यूबार बसून आमी समोर उमली जाल्यार ती पवित्रताय भोव गरजेची. जायते फावटी आमी मीस युट्यूबार घालतात, कोणाचो फोन आयलो मीस पॉज करतात, थंयसर वेतात. जेवण कितें शिजलोलें आसा थिंगासर वयतलीं, तें शिजोवंक गॅस बंद करूंक वयतलीं, पोत्तून येतलीं. फातरीचो शर्माव लांब जाता जाल्यार फास्ट फॉवर्ड आनी करतात की म्हजोय केलो आसतलो जायत्यांनी. म्हणून हे भाशेन भाव भयणीनो आमकां जाय ते भाशेन आमी मीस आयकतात जाल्यार तें चलचित्र न्हय, मुवी न्हय ती फास्ट फॉवर्ड पॉज जाय तेन्ना. ती एक मिसाची बॅट पवित्र, ती पवित्रतायेन आमी वांटो घेवंक जाय तातूंत. म्हणटकूच जावं युट्यूबार जावं ऑनलायन तुमी जेन्ना पळयतात, भाग घेतात मिसान, ही पवित्र मिसाचे भेटेन पवित्र जावंक तुमी पवित्र रावात. पवित्रतायेन तो वेळ बापाक दियात. हाबडीन दर मिसाचे भेटेन जेजू येता. जेन्ना यादनीक आपले हात विस्तारून बापाचो पवित्र आत्मो मागता, जावं ते आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत हें उतर म्हणटा तेन्ना बाप पवित्र आत्म्याक ह्या आल्तारांत धाडून तो उंडो आनी तो सोरो जेजूचें मांस आनी जेजूचें रगत कोत्ता. हें देणें आमकां क्रिस्तांवांक दिल्लें आसा. देव मनीस जाता, आल्तारार येता, आमच्या काळजांनी येता. बाबणीनो आयच्या दिसा हे पवित्र मिसाचे भेटे पासत देवाक आमी दिनवासुया आनी आमच्या जिवितांत जाता तितलीं आमी देवाक लागीं येवंक रावंक केन्ना काय आमी मिसांत खरेपणी भाग घेतल्यो, केन्ना काय सर्गीच्या जेवणांत आमी वांटो घेतल्यो, सासणाचें सूख आमकां मेळटलें. ते मिसाचे भेटेंत आमकां सगळें फावो जातलें. असलेंच जावं दी आमचें मन. सगळीं उबी रावया आनी आमचो भावाट ह्या वेळार व्हडल्या ताळ्यान उच्चारुया. स्वत मानता देवा, सोर पुर्विदार बाबा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुसणारा, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आग्वार मरीत हांय जल्मलो, पोंस पिलाता खाळ ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्या बसलो, थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुंचलीत करून घेतलो. स्वत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, आत्म्याचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडी आमची प्रार्थना बावट्यांच्या मागण्या उदेशी बापाक उबारुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी जेजून दिल्ल्या ह्या संस्काराचो अदीक आनी अदीक मोग करूंक आनी ही सोम्याची कुडी रक्ताची रूच आनी गडसाण आपल्या देखीवन जिविता वरवीं आपले पोजेचे जिवितान किल्लावन हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरचे मदें उपरासलोले तरेकवार वेगळोचार आसात तो नपयत करूंक आनी शांती एकवट हाडटा तसले उपाय घेवंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी स्फूर्ती मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. मोचे मांस खातात आनी मोचें रगत पियेतात ती मोचे सवेंची येतात आनी हांव तांचे सवेंची येता. ही जेजूची उतरां मनान दवरून आमी सगळ्यांनी सदांच
जेजू सवें रिगून जेवंक आनी ताचेच गोठायेन बरो वावर करून बरीं फळां उत्पन्न करूंक बाप्पा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे करता तुका. होंवडो खातात ती सासणांक जिवी आसतली. ह्या जेजूच्या उतरांचेर भावात आनी बोरवोसो दवरून सोंपोन गेल्ल्या आमच्या भावा भयणांक ते जेजून बासायल्लें सासणीक जिवीत फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे करता तुका. बोधयड बापा थोडीशी प्रार्थना तुजे थाय आमी उबारल्यात. तुजे दोयाळायेन आनी खोनवळायेन ती आयकून घे म्हणून मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. वेदीची उज्या सोवे आमची काळजां तो व्हरता. सुखांनी दूख सोरान गेले. जेजू तुका भेटोयता. सुखांनी दूख सोरान गेले. जेजू तुका भेटोयता. म्हज्या भावणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पोरविदात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सोबेच्या आदाबाक सोर्बेस्पोर मानून घेवं. जेजूचे आनी आमच्या बापा तुज्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा गोवाचो उंडो आनी दाकाचो सोरो आमी तुका ओपून दिता. जशें जायत्या कोणयांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकूच सोरो आमी करून घेता, तशेंच तीच जेजूची कूड आनी रोगोत घेतल्या आमा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कोर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सुर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोर्वेस्पोरांताय उबारता. सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सोर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पोटवेदार आनी सासणाच्या देवा सोर काळयांत सोदताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासणाक तो आमचो खरो यादनीक निरंतरी भेटोवचो हो योद्न ताणें घडून दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बोली जावन तुका ताणें भेटवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बोली जावन भेटयलोली ताची कूड शेवून आमकां घोटाय मेळटा आनी आमचे पासत वारोयलोलें ताचें रोगोत पियेवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर सर्गेच्या सोर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता.
आनी संसार पोल्या तुझ्या वैभवात उंचोटी तुका सोय सोय उंचोटी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नवी येता सर्वेस्पराचे नवी येता ताका सोय सोय ताका सोय सोय उंचोटी तुका सोय सोय उंचोटी तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपले कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक पेचे आदी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटले हो तुमी सोमेस्केयात आनी खाया ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातो ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्केया आनी हातलें पियेया ही म्हज्या रोगताची कास नव्यानी सासणी कोराराचें रोगोत पातकांचें मोगसोणें मेळच्या तुमचे पासो आनी सोमेस्त मनशा पासो तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासा कोरा बावाटाचो गोट परगोटुया Gesù, Gesù melo, Gesù Trivonzala, Gesù novianie dolor, Gesù novianie dolor. बाबा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडण सडवणीची खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय आमच्या संपून गेल्ल्या पासत मागुया पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा
सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचे पोती बागेवन झुजे बागेवन धोरण दुता बागेवन झुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे जो वरवीं त्याचे जो सांगातात त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोटवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत. आमचो दिसपटो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बस आनी आमकां टाळीन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराचे जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशेन रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाची आसा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बावटाचे दिश्ट घाल आनी तुजी कशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. सुमेची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. हसत्या तोंडान एकामेकाक शांती दिवली. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाका पयलें ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोशा जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग करतां जेजू आनी तुका मोशा ओतम्यांत शेवूंक हांव वाशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो घडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. बाबा, सासणाक तुज्या देवीक सुखान वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसर मुयपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरावत्या सुखाची सुफळ खुणां
जेजूचे उमळीक कूड आनी रोगोत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्या आमा समेस्तांक तुवें बसायलोल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुदविदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. देवा मंदिरांतली आतां खुशाल काळजां, देवा शांती बाय सोडून घरा वेता. हालेलुया, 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 हालेलुया. एकटांय जेन्ना आमी वांटून घेतला उंडो सोरो, एका साऱ्यान आमच्या देवा खुशालकायेन दिनवास लायलो. देवा मंदिरांतली आतां खुशाल काळजां, देवा शांतीन बाय